बस्तळे गांवान हांगासर शूटिंग चालू जाल्या, ताका लागून थोडे लोक हांगासर येयले आनी मातशें ऑब्जेक्शन आहा. कित्याक एक्चुली डायरेक्ट VSTसून एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवानसून ते परमिशन घेतात आनी आमकां इंटिमेट करता, पूण पंचायतीचो कांय रोल ना. ते डायरेक्ट VSTसून परमिशन हाडून आमकां पंचायतीन इनवॉल्व करता. आनी पंचायती म्हणटा ते एक रेवेन्यू म्हणून तेंचे VSTसून आमकां आमी क्लेम करपाचे आनी मागीर ते आमच्या पंचायतीन आमकां रेवेन्यू येतात तितलेच. आतां तेंचो ऑब्जेक्शन आहा, विरोध आहा की फुटपाथार बीन गाडी दवरपाची ना, एक्सेस हें करपाचें ना. त्या बाबतीन हांवें तें शुटींग कोण हें आसा इन्चार्ज आसा ताका इनफॉर्म केलां आनी ताका सांगलां ते गाडयो बिडियो काडूंक जाय तुमी आनी लोकांचे एक्सेस आहा ते बंद करपाचें ना. तुमच्या शुटिंगाचे ते टायमार कितें आहा सर्टन टायम तितलो टायमार तुमी ते बंद करा आनी तेन्ना आमचे लोकांक त्रास जावप करना न्हू. शुटींग येता खरी, डायरेक्ट VSTसून परमिशन दिता खरें, पूण आमच्या लोकल्सांक त्रास जाता तशें करपाचें न्हू. आनी हांवें तांकां हें केलां, इनफॉर्मूय केलां आनी तेजे इन्चार्जा सांगलां की अशें तें आमच्या लोकांक त्रास जावपाचें ना. आनी आमी एक हें सांगूंक सोदता, VSTकूय आमचें एक हें करूंक जाय लॅटर, कित्याक आमकां पयलीं इंटिमेट करून आमचें एक जेणे करून पंचायतीचें परमिशन घेवपाक पयलीं आमकां इंटिमेट करचें, जेणे करून आमकां लोकांकूय सांगूंक मेळटलें. कित्याक टायमार मागीर अशें प्रॉब्लमां जाता आनी मागीर लोकांकूय आमचें इनकन्विनियन्स जाता, तें आमच्या लोकांक आमी जावंक दिवंक सोदिना. ताका लागून हांव VSTी कडेन मागतां आनी गव्हर्मेंटा कडेन मागतां, आमकां हांगासर पयलीं शुटींग जावचे पयलीं आमकां एक VSTसून जावं कन्सर्न डिपार्टमेंटासून आमकां एक इन्फॉर्मेशन म्हणून लॅटर, जेणे करून आमी फाल्यां लोकांकूय इनफॉर्म करून आमी ही शुटींग आसता ती चालू करपाची. हांव नांव रमेश मटकर, हांव बस्तरचो रहिवासी. आयज हांगा सकाळी फुडें शुटींग चालू जाल्ली आसा. आमी आतां पळयलां कितल्यो गाडयो अश्यो आतां येवन वयर रावल्या. मेन हांगा कन्सर्न कितें जालां की ज्यो व्हडल्यो गाडयो येयल्या पळय त्यो तेंच्यांनी डायरेक्टली फुटपाथाचेर पार्क केल्ल्यो आसा आनी वीच इज मेन बाय फॉर द ब्युटिफिकेशन आमी केल्लें आसा आमच्या पंचायतीन. सो आतां तुमी पळयलां सर, मातशें तुमी सकयल्यो लक्ष घालात की सगळें भितर धसला पळय आनी हितून मड माती आहा, ही सगळें पेवर्स गेल्ले आसा पळय, की हांगा टँकर दवरल्या, व्हडल्यो गाडी दवरल्या. सो आमचें एकूच रिक्वेस्ट आहा, नो डावट शुटींग जाता जावं न्ही, आमकां प्रॉब्लम कांय ना, बट कितें आहा की आमचें जें कितें ब्युटी कितें आहा पळय ती डॅमेज करूंक जायना कांय, कळ्ळें न्ही. की आतां हें पळय हांगासर आतां हें कोण मेंटेनन्स करतलो, कळ्ळें न्ही. इट हॅज टू बी टेकन बाय द पंचायत, तांकां सांगून कितें आहा तें सामकें रिसर्व कितें आहा पळय तें करून घेवपाचें, इतली मागणी आसा आमकां.